जेन्ना आमी वर्ल्ड कप जिखलो तेन्ना फकत आमची टीमूच जिखली ना, आख्खो देश जिखलो. त्या खिणाक प्रत्येक खेळगडो आनी देशवासी गर्व अणभवतालो. पूण हे जैत अचकीत मेवळे ना. वर्ल्ड कपा मजगती कोच आनी आमचो सपोर्ट स्टाफ दरेक टीमीचे आंकडे आनी स्टॅट्स एकठांय करी. ह्याच आंकड्यांच्या आदारार आमी येवजण आखी आनी खेळा मैदानार देऊन ती खरी करून दाखयताली. अशेच तरेन देशांत जनगणना 2027 सुरू जावपाची आसा. जेन्ना एन्युमरेटर तुमगेर येतले तेन्ना तांकां येवकार दियात. ते तुमकां काही प्रश्न विचारतले, तुमच्या जापे आदारार एकठांय जातले काय आंकडे. मागीर ह्याच आंकड्यांच्या आदारार देश घडयतलो नीती आनी येवजणी, जे खातीर प्रत्येका लागीं पावतली प्रगती आनी उदरगत. म्हूण जेन्ना एन्युमरेटर तुमगेर येतलो तेन्ना तांकां बरोबर आनी अचूक माहिती दियात. कारण जशे परी अचूक येवजण आखून मॅच जिखोव येता, तशीच अचूक आंकड्यां खातीर देश फुडें सरता. आमची जनगणना, आमची उदरगत.